पावस जेन्ना पडटा पळय स्टार्टिंग तेन्ना पावस येता तेन्ना गडगड सामको आवाज करून येता आणि वता आसतनाय बी सामको गडगड करून वता परतीचो पावस म्हणटा तसो विश्वजीत राणे जेन्ना बीजेपीन आयलो पळय तेन्ना घे आपूण मोदी कडेन प्रभावित जालो बीजेपीची तत्व आवडली बीजेपी आवडली खंयची RSSची पॅन्ट खाकी पॅन्ट घालून बसलो सामको गडगड केलो मनोहर पर्रीकराच्या पांयां पडलो आपूण बरो डेव्हलपमेंट करपाक आयलो 70रीचो विकास करपाक आयलो आणि घे बोवाळ केलो केन्ना काय ताणें ऑफिसांतल्यान सोनिया गांधीचे राहुल गांधीचे फोटो काढले थंय सामको JB नड्डाचो फोटो मागीर आमचो अमित शाहचे फोटो मोदीचे फोटो सगळे भगवेमय केले सामके आणि आता ताका परत परतीचो वेळ लागला म्हणटा तशें पळय परतीची वाट पळोवपाक लागलो आज ताणें स्टेटमेंट केलो की जॉब दिना जाल्यार आपल्याक आपूण दुसरो रस्तो पळयतलो म्हणून म्हणटकीर इतली वर्सां आता तो 2017 आयलो इतली वर्सां तो करतालो तरी कितें आमकां दिसता ताजे पळय ते इंटेंशन आशिल्लें लँड कन्वर्जनाचें बिचोले मागीर ताणें रेज मागूस बंबुतानी हे सगळे प्रकल्पाक हे ताणें सर्रास केलें आतां ताचे कडेन जमनी उरूना आसतल्यो खंयच्यो हे करपाच्यो कन्वर्जन म्हणटकीर तो म्हणटा टाटा बाय बाय आपूण चल्लो म्हणटा आसतलो एक तर ना जाल्यार दुसरे तो बीजेपी सरकाराक फोंडान घालपाकूच आयिल्लो आसतलो ही सगळे घेया तुमच्या हड्ड्यार घेया ही पापां आपूण चल्लो म्हणून अचानक ताका आज जॉबाचें हें जालां आसतलें कशें जॉब मागीर इतलो 17 ते आतां पर्यंत तूं करतालो कितें कालूच येवना तूं जॉबा खातीर 17 ते आतां 24 पर्यंत तूं करतालो तरी कितें तुवें 70रीचो डेव्हलपमेंट केलो तुवें लोकांक सांगलां आपूण 70रीचो विकास करपाक गेलो मग कसो विकास केलो तुवें कितें केलें तुवें कॉलेज हाडली तुवें नवी हॉस्पिटलां हाडली कितें डेव्हलपमेंट कितें केलें इंडस्ट्री हाडले तुवें वाळपय मतदारसंघान कांयच करूं ना तुझे पोलीस स्टेशन अजून ते आसा पळय ते होळडुळे ताडपत्रेन आनी तुजे डेप्युटी कलेक्टर आसा ते ब्लू ताडपत्रेन आसा आणि तुका जर डेव्हलपमेंट करपाचो आशिल्लो तूं करतलो आशिल्लो तुजे कडेन हे व्हडले तूं सामको बुके घेवन अमित शाह कडेन मोदी कडेन दाखयतालो मरे आपूण इतलो तांकां घट आसा म्हणून आणि आता तूं लोकांक इमोशनल ब्लॅकमेल करता की आपूण जॉब दिवपाक शकलो ना म्हणून वता म्हणून काय ना ही तुजी नाटकां सदांची तुका आतां खंयचे तरी काँग्रेस जाली बीजेपी जाली आतां खंयचे तरी नव्या पार्टेची तुका स्वप्न पडटा आसतली तू स्वताच्या पार्टे खातीर लोकांचो 70रीच्या लोकांचो वापर करता तुका जाय तेन्ना तू ज्या पार्टेन वचपाचें डिसिजन घेता तुका जाय तेन्ना तू भायर सरता तुका जाय तेन्ना तू प्रभावित जाता नेत्यां कडल्यान तुका जाय तेन्ना नेते वायट दिसपाक लागता आता एकूच कारण आसतलें 2017-24च्या इलेक्शना नंतर तुका CM करता म्हणून सांगिल्लें आसतलें ते तुका आतां आश्वासन मेळना तुका कळ्ळें की आपूण बीजेपीन रावन CM जावचो ना म्हणून तू स्वताच्या स्वार्था खातीर 70रीच्या लोकांचो वापर करता।